Good evening, everyone. Is a foundation stone for 33 kV underground cabling. And ह्या फंक्शनाक आमच्या मदीं हाजीर आसा आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत, ऑनरेबल MLA for Kalangut constituency Michael Lobo, ऑनरेबल MLA for Sholim constituency Delilah Lobo, chief engineer Stephen, जिल्हा पंचायत members Sandeep Dattaprasad Niharika, Sarpanch of Kalangut Joseph Siqueira, so condolences my friend Sarpanch Blaze Salvador, Saligaon Sarpanch Lucas, Hillen Sarpanch रेशमागे सरपंच सुष्मिता पेडणेकर, सांगोळा सरपंच नीता कांदोळकर, नेरूल सरपंच राजेश कलांगुटकर, गिरी सरपंच शुभम, मंचेर आशिल्ले सगळे सरपंच, आमच्या फुडल्यान बसल्या पार्सेकर, सगळे असिस्टंट इंजिनियर्स, JE ज्युनियर इंजिनियर्स, सगळे माझ्या भावांनो आणि बहिणींनो आणि प्रेस मिडिया, आज खोशी भोगता की वेरियस वर्क्स ऑफ क्रोज ऑफ रुपीज आम्ही उक्तावण केलेले आसा. म्हाका दिसता कॉमन मॅनाक सगळ्याकून इम्पॉर्टंट आसता की रस्तो, उदक आणि लायट. आणि म्हाका दिसता आमचे सरकार, BJPचे सरकार ह्या कॉमन मनशाच्यो तिनूय ज्यो गरजो आसा एका प्राधान्य, एका प्रायोरिटी दिवन ही कामां फुडें व्हरत आसात. खोशी भोगता आनी कित्याक 350 crores जेन्ना मोडून आमचे सालिगांव सबस्टेशन आयले, which will benefit not only Saligaon constituency but Kalangut constituency and Sholim and various other parts of other constituencies. Again, फुडें वचून पळयत जाल्यार 15 MLD प्लांट जे आयले, आमकां वॉटर शॉर्टेज आमच्या कलांगुटानूय, शिवोलेन आनी सालिगांवां तिनूय आमच्या कन्स्टिट्युएन्सीक वॉटर शॉर्टेज जाताली. सो 15 MLD प्लांट जेन्ना आयले तेन्ना हेजो आमकां भरपूर फायदो जातलो. आनी म्हाका दिसता हें स्लोली काम कंप्लीट जायत आयिल्लें आसा. आनी हेजे जे आमी 33 kV केबल्स आसा, जावं आमची पायपलायन आसा, आनी रिस्टोरेशन ऑफ रोड, म्हणजे काम जातकूच रिस्टोरेशन ऑफ रोड्स जे आसा हे कंटिन्युअसली फॉलोअप करून सगळे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराच्या आशिर्वादान ही सगळी कामां जाग्यार पडटा. हांव एक रिक्वेस्ट करूंक सोदतां, कित्याक सगळे इंजिनियर्स हांगा आसा, ही कामां जेन्ना करता तेन्ना म्हाका दिसता डिपार्टमेंटाचें कॉर्डिनेशन हें आसपाची भरपूर गरजेचें. कित्याक रोड्स जावं वॉटर आनी इलेक्ट्रिसिटी यांच्यानी काम करताना एक गव्हर्नमेंट आनी युनायटेडली करपाक जाय. नाजाल्यार कितें जाता, एक्सकवेशन केलें काय आनी ते होणके पुरयले काय म्हाका दिसता इलेक्ट्रिसिटी समजता आपलें काम जालें म्हणून, आनी मागीर ते लोकांक भरपूर त्रास जाता, ते पॉटहोल्स जाता. गेल्या फावटी जेन्ना हे सगळे आमी अंडरग्राउंड केबलिंग केलेले तेन्ना म्हाका दिसता सगळ्या कन्स्टिट्युएन्सीनी हेजो भरपूर त्रास जालेलो. पूण जर सायमल्टेनियसली एक्सकवेशन आनी रिस्टोरेशन ऑफ रोड जर करीत जाल्यार हेजो म्हाका दिसता सगळ्या लोकांक काही त्रास म्हणजे कमी त्रास जावन हेजो आमच्या सगळ्या कन्स्टिट्युएन्सीक फायदो जातलो. सामकें इम्पॉर्टंट म्हटल्यार ही जी कामां, डेव्हलपमेंटल कामां जेन्ना चालू आसता तेन्ना आमच्या लोकांक थोडो त्रास जातलो आनी हो जातलोच, हे आमी अवॉयड करूंक शकना. पूण जर कोऑर्डिनेशन ऑफ डिपार्टमेंट्स आसत जाल्यार हो त्रास लोकांक जाता, हेजो कमी पर्संटेजीन लोकांक त्रास जातलो. सो कोऑर्डिनेशन ऑफ सगळ्या डिपार्टमेंटाचें भरपूर गरजेचें आसा. आनी हांव आशा दवरतां की आमची हें जेन्ना काम सुरवात जातलें, हे सगळें बऱ्या तरेन हें काम कंप्लीट जातलें. परतुनी मनसून जे आसा, मनसून आमकां जून जुलय म्हटल्यार मनसून स्टार्ट जातलें आनी सगळ्याकून त्रास. जर हे परते रोड रिस्टोर जायना जावं टायम बाउंड आमी ते कंप्लीट करून पावना जाल्यार म्हाका दिसता हे त्रास सगळे आमच्या लोकांक जातले. सो तेका लागून म्हाका दिसता टायम बाउंड आमी हे सगळें कंप्लीट करपाक जाय. कित्याक हे कामां करता आसतना आमकां रोड सगळे ब्लॉक करचे पडटले. आय एम टॉकिंग स्पेशली ऑफ पिलेन जे इंडस्ट्रियल रोड आसा हो आमकां कंप्लिटली बंद करचो पडटा. आनी तेका लागून स्कुलां जी आसा, सो स्कुलांची एग्जाम जावनी आनी एग्जाम जावन हो रोड बंद करपाचें अशें ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान आमकां बरी एक हें केल्या. आनी ते एग्जामी जावन मागीर हे रोड आमी बंद करतले. पूण सगळ्यांक इम्पॉर्टंट ही सगळी कामां करतना हांव परतून सांगता की लोकांचो साथ जाय. ही कामां आसा ती लोकांक लागूनच करता, पूण लोकांचो साथ जर आसलो जाल्यार ही कामां सगळी सुरळीतपणान जाग्यार पडटली. आमचें जेन्ना इन्फ्रास्ट्रक्चर म्हणटा 350 crores जेन्ना एक सबस्टेशन येता, हें आतांच न्ही जाल्यार फुडल्या 50-100 वर्सांक हेजो आमकां फायदो जातलो. आमची फुडली जनरेशनां जी आसा, आयज कितें काम करता तें आमकां फुडल्या जनरेशनाक आमच्या फायदो जातलो, आमच्या भुरग्यांक फायदो जातलो. आनी त्या म्हाका दिसता रितीन आमचें BJP सरकार काम गोंयांत करीत आसात. हांव आनीक फुडें वता आसतना हांव ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक इतलेंच न्ही, हेच डेव्हलपमेंट न्ही जाल्यार फुडें वचून आमच्या कन्स्टिट्युएन्सीन
एक व्हडलेशे हॉल जवळ 25 crores इतले स्पेंड करून GSIDC एक बऱ्यांतले बरें 1000 लोकांचे 1000 लोकांचे हॉल आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन बांदता आणि म्हाका दिसता हेजो फायदो फक्त सालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीक न्हीच जाल्यार आमच्या कलंगूट आमचे नेबरिंग शिवोले जावं पर्वरी सगळ्यांक फायदो जातलो. सो खरेंच आमी BJP सरकार आमी कॉमन लोकांक लागून म्हणटा तेन्ना कॉमन लोकांच्यो गरजो ज्यो आसा बारीक बारीक कामां हे लक्षांत घेवन फुडें आमी काम करीत आसा. हांव आनीक तुमच्या मुद्दम कानार घालूंक सोदता की जेन्ना पावर सबस्टेशनाच्यो ओव्हरहेड ते केबल्स येता तेन्ना काल एक्सकवेशन खुबशे फार्मर्स आमचे कडेन आयिल्ले आनी फार्मर्सांतले जे लँड आसा म्हणजे तांकां अजून तेजें कंपेन्सेशन मेळिल्लें ना. पूण तें कंपेन्सेशन मेळपाक लागून आमी म्हाका दिसता हांवें इंजिनियर कडेन उलयल्लें आनी तांकां अश्युअर केलां की कंपेन्सेशन तांकां पावतलें म्हणून. सो आमचे फार्मर्स जे भाव आसा हेंचेय आमकां केअर घेवपाची गरज आसा आनी विथ द हेल्प ऑफ ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर ह्यो बारीक बारीक ज्यो गजाली आसा ह्यो सगळ्यांच्यो जाग्यार पडटल्यो. हांव कॉंग्रेच्युलेट करता आमच्या गव्हर्मेंटाक. हांव देव बरें करूं म्हणटा ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक की सालिगांव तशेंच म्हाका दिसता कलंगूट शिवोले तुमी कितलीशींच आयज उक्तावणां पयलीं आमचे म्हाजे मित्र जोसेफ सिक्वेरा हेणें कितलीशींच कामां आतां तुमकां सांगून दाखयलीं आनी हें डबल इंजीन सरकार म्हाका दिसता डेव्हलपमेंटाचें सरकार आसा कॉमन लोकांचें सरकार आसा हें काम करीत आसा लोकांक लागून काम करीत आसा. हांव अनेकदां सगळ्या लोकां कडेन आव्हान करता की तुमचें कॉर्डिनेशन हें आमकां इम्पॉर्टंट तुमचो आशिर्वाद हो आमकां इम्पॉर्टंट. हांव आशा दवरतां की सगळें कॉर्डिनेशन तुमचें मेळटलें आमचे डिपार्टमेंटां ती एकामेकांक सांबाळून बऱ्या तरेन कामां जाग्यार घालतलीं. हांव इतलें सांगता म्हाजी 2 उतरां काबार करता.